पापा फ्रांसिसानं या नोव्हेंबर महिन्यांत प्रत्येक करून मानसीक रितीन कश्टांच्या भाव भयणींचो उगडास काडून तांचे खातीर मागच्याक आमकां आपणे दिला. आनी आयच्या दिसा ह्या आराधना वेळार विशेष करून ह्या मानसीक रितीन वा विविध कारणांत कश्टांच्या आमच्या भाव भयणींचो उगडास काडून तांचे खातीर मागोवंक आमकां पापा फ्रांसीस आपणे दिता. मोगाचेनो मानसीक खिन्नता वा आमी इंग्लिशान स्ट्रेस म्हणटा असल्या पिडेंत वा ह्या मानसीक खिन्नतेंत प्रस्तुत काळार जायतो लोक कश्टान आसा. फ्लोरिडा गांवच्या कॉम्प्रिहेन्सिव्ह केअर कॉर्पोरेशन म्हणल्या संस्थ्यान एक स्टडी केल्लें, एक शिकपासाळ केल्लें. आनी ह्या शिकपासाळा उपरांत स्ट्रेस इन द मॉडर्न वर्ल्ड म्हणले एक डॉक्युमेंट, एक बूक तांणी उक्तावण केल्लो. आनी ह्या बुकांत तांणी केल्ल्या त्या शिकपासाळाक तावन तांकां कितें माहिती जोडली ती माहिती तांणी त्या बुकांत दिल्ली. आनी त्या माहिती आसली, त्या बुकांत आसलेल्या माहिती प्रमाणे त्या मानसीक खिन्नते विशांत वा स्ट्रेसा विशांत थोडी सतां त्या बुकांत तांणी अशीं घाल्लीं आसात. चारांत एकलो ताच्या जिवितांत एकसूरपण, लोनलीनेस वा आखांत एंग्जायटी असल्या खिन्नतेक वळख जाता. खंय पांचांत 4 जण युवा जण प्रत्येक रितीन तांच्या दिसपट्ट्या जिवितांत आसच्या ल्हान व्हड खंतीक, बेजाराक, एंग्जायटी, फियर बे असल्या संगतींत कश्टान आसात. आनी ह्या कश्टांत तावन असल्या एंग्जायटी तावन पयस वेच्या खातीर विविध रितीच्यो वाटो धरतात. खंय दिसपट्ट्या जिवितांत सबारपटी आमकां थोडे ल्हान ल्हान पिडा आसात. अल्सर, BP, आस्थमा ह्यो सगळ्यो सबारपटी ह्या मानसीक खिन्नतेंत वळवळच्या व्यक्तींक सडीत रितीन दिसून येतात. आनी प्रत्येक रितीन सुसायडल टेंडन्सी, जीवघात काणूंक वचें, चायल्ड एब्यूज, भुरग्यांक कश्टांचें, पती पत्नी मदें एका रितीचें शोशण आसचें असली भिरांकूळ कृत्याय ह्या स्ट्रेसा तावनूच येतात. म्हणलें बूक, हे स्टडी, हे शिकपासाळ आमचे मुखार ही माहिती दवरता. मोगाच्या इश्टानो, ह्या संवसारांत जिवनच्या म्हाका आनी तुका हर एकल्याक आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत आमी शांत समाधानान बऱ्यान संतोशान जिये जाय म्हणलें प्रयत्न हांव आनी तुमी हर एक दिसा करता. आनी हे दिशेन आमचो वावर आमी करून आसा. पूण वास्तविकतेक वेता आसतना, आमच्या दिसपट्ट्या जिविताक वेता आसतना आमचे घरचे सन्निवेश जावंक पुरो, म्हजे वैयक्तीक सन्निवेश जावंक पुरो, वा समाजींत आसलेले ते सन्निवेश जावंक पुरो, आमी घरा रावता वा खंय रावता थंयसर आसली ती स्थिती जावंक पुरो, सबारपोटी आमकां असल्या मानसीक रितीन कश्टांच्या तसल्या एका सन्निवेशाक हांड घालता. आनी ह्या वेळार हांवें आनी तुवें खंय वेचें, हांवें आनी तुवें खंय वेचें, कोणा लागीं आमी वशेत. आनी आयच्या सुवातेंत जेजू आमकां सांगता, म्हजे सरशी येया आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. कित्याक जेजून हें आपण त्या लोकांक दिलें? जेजूच्या काळार असली मानसीक खिन्नता, तसली पिडा तितली नातली जावंक पुरो. पूण त्या काळाचो लोक धार्मीक रितीच्या कश्टांत आसलो. कसले कश्ट? त्या काळार आसले शास्त्री फारिझे कोण आसात, त्या समाजेंत आसले ते शिकपी लोक, तांणी त्या समाजेंत उपादेसांक सडीत महत्व दिवंक वचून नियमशास्त्र आनी उपादेश सांगता घालन 10 आसले ते उपादेश सगळे नियमावळ सडीत करून 600च्या सडीत चिल्लर नियमां करून दवरली. आनी तांतू कितें करीजे, कितें करी नजो, खंयचें करी येत, खंयचें करी नजो असले विंगडान करून दवरन लोकांक एका रितीन धार्मीक रितीच्या कश्टांत घाल्लें. आनी ह्या वेळार जायतो लोक तांच्या जिवितांत असल्या ह्या धार्मीक रितींत कश्ट नासलो. आनी ह्या वेळार जेजू त्या लोकांक आपण दिता, म्हजे सरशी येया आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. मोगाच्या इश्टानो, प्रस्तुत काळार तसले एक स्थिती म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत आसची ना. धार्मीक रिती रिवाजींचे चड बर म्हज्या आनी तुज्या खांदार आसचो ना. पूण म्हज्या खांदार, म्हज्या मतींत दुसरोच भार आसा, दुसरोच भार आसा.
आनी आज सोम्या मुखार हो भार आमी हाडून दवरचे प्रयत्न करया. आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत कस्ट, पिडा, टेन्शन, एंग्जायटी, ओवर थिंकींग हे सगळे आमच्या जिवितांत आमकां पडोवंक पारान जाता. ह्या सर संगतींत हांव न्हू हांवें तुवें कितेंच करूंक जायना. जेजू स्पश्ट आमकां सांगता, तुवें कंत करन तुज्या माथ्यार असो एक केस काळो आसलो दोवो करूंक तूं सकानाय जाल्यार हे सगळें कर्ण कितें तूं जोडताय. देखून एक घडी भर सोम्या मुखार आमी आसा, आमचे दोळे आमी दामचे प्रयत्न करया मोगाच्यान. सोमी म्हाका विचारता, खंयच्या रितीन तो कश्ट आसाय, कसले तुजे कश्ट. मानसीक रितीन जर हांव आनी तुमी कश्ट आसा जाल्यार ते सर्व टेन्शन, एंग्जायटी, फियर, ओवर थिंकींग असले चिंतपां आयच्या दिसा सोम्याच्या पांयां तळे आमी समर्पिया. कश्ट जेजूक येवनात गे, जेजूय कश्ट आसलो. पूण गेत्सेमनी मळ्यांत जेन्ना जेजू वचून दिंब्या आनी घालून देवा बापाची मजत मागता, बापा म्हजे वयली खालस निवार, पूण म्हजी खुशी न्हय तुजी खुशी जावं दी. सोम्या लागीं आमी मागया, सोम्या म्हजे वयली खालस निवार, पूण म्हजी खुशी न्हय तुजी खुशी जावं दी. सोम्या तुजी कृपा म्हाका फावो कर. विशेष करून म्हज्या दिसपट्ट्या जिवितांत येवचे हे ल्हान व्हड टेन्शन कितें आसा, आकांताची चिंतपां कितें आसात, फुडारा विशयांत खंत कितें आसा, आमी सडीत ओवर थिंकींग कितें करता, हें सगळें म्हज्या मतींत हांव पयस कर. सोम्या म्हज्या मानसीक रितीन कश्ट आसात ते कश्ट म्हजे तावन पयस कर. सबार जण ह्या संवसारांत जियोवची आमचे सांगात आसचींत असल्या किन्नाते वरवीं सबार पोटी ड्रग्स, मादक तसल्या वस्तूंक बली जावन तांचे जिवीत तांणी नश्वर केलां. मगळ जेजू ह्या सर्व भाव भयणीक तुज्या पांयां तळी समर्पितना आमकांय तुज्या पांयां तळी आमी हाडता. सोम्या तूं आमचो मोग करताय म्हूण आमकां दाखय. आमचे सांगाता तूं राव. जल्म दिल्ली आवय आमकां सांडिना तें आमकां कळीत आसा, आनी तशें म्हणटा आसतना तुजो मोग आमचे ते कितलो आसा म्हणल्यार आमी मानून घेता. सोम्या आमकां तूं सांडिनाका. विशेष करून ह्या पिडेंत हांव न्हू, ह्या कश्टांत हांव न्हू, आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत हांव आमकां तूं राखून व्हर म्हूण मागता. सोम्या सोम्या तुजो विशीं आमकां दी. आवयचे कुशींत आसतना हांवें तुका विसला. आवयचे कुशींत आसतना हांवें तुका विसला. हाताचेर ह्या तुजें नांव लिखलां, तुजें नांव लिखलां. तुझे नाव लिखलां, तुझे लिखलां. सांडीत गिये गावोळ नेण्ट्या बाळाक आपल्या. सांडीत गिये गावोळ नेण्ट्या बाळाक आपल्या. सोना
घालया आणि आमच्यो गरजो आमची प्रार्थना देवा मुखार आमी हाडया. जायती खंत बेजाराय घेवन जायत्यो विणवण्यो ते सावां घेवन त्या पूर्ण शेतांत आमी सांगाता समल्या. आमची गरजो ह्या वेळार मौनपणी सोम्याक आमी समर्पिया. आमच्या कुटुंबा खातीर कुटुंबाच्या सांद्या खातीर आमी मागया. आमचे कुटुंब पवित्र कर सोम्या. आमच्या कुटुंबांत अशें उणेपण नापायस कर आनी आमरिफात आमची कुटुंबा भाग्यवंत कर म्हणून सोम्या लागीं आमी मागया. आमच्या भुरग्यां बाळांक स्वामी उगडास काडया. तांचे शिकाप तांचो फुडार सोम्या तुज्या हाती आमी समर्पिता. तांकां राखून वर बरे फुडाराचे योजन तांचे खातीर तूं रुपीत कर. प्रत्येक रितीन जर तर ती मानसीक रितीन कुसरून आसात जाल्यार सोम्या ह्या किन्ना ते थावन तांकां तूं राखून वर मागता. विविध पिडेन कश्टोंच्या आमच्या भाव भयणी स्वामी उगडास काडया. कुडीची पिडेन कश्टोन आसात जायती आमचे भाव भयणी आमच्या घरांनी आमच्या शेजार आमच्या कुटुंबांनी आसूंक पुरो तांचो उगडास काडया. तांचे खातीर आमी मागया. सोम्या तुजी खुशी वयतर तांकां बेगीन बऱ्या भलायकेचे देणे तूं फावो कर. हांगासर जमलेली आमी सोमेस्ता प्रत्येक रितीन ह्या माध्यमा मुखांतर आमच्या घरांनी आमी बसून आसा. ह्या मागण्यांत आमी पात्र घेवन आसा. सोम्या आमा सोमेस्ता तुजे बेसांत दी. आमच्या कुडीची पिडा हातून आपयस कर आनी प्रत्येक रितीन जर आमचे ती मानसीक रितीन कितेंय पिडा आसा आमी कश्टन आसा स्ट्रेसांत आसा एंग्जायटी भें असल्या संगतींत आमी आसा जाल्यार सोम्या आमकां तूं राखून वर आमी मागता. संवसारभर जायतो लोक असल्या पिडेन कश्टन आसा. सोम्या ह्या सर्व आमच्या भाव भयणीक तुज्या पांय तळे आमी हाडटा. तांच्या जिविताची खुरीस्त आनी घेवन सोमकोंक तूं तांकां आदार दी. मानसीक रितीन कश्टन आसात आनी जर तर ती विविध व्यासनाक वळख जाल्यार सोम्या तांकां तुज्या गोपांत पाटी हाड. आमच्या दिसपट्टो वावर तुज्या पांय तळी समर्पितान आमचे सांगाता तूं राव. विशेष करून आमकां आमच्या वावरांत आदार दी. बरो प्रतिफळ आमच्या वावराक तूं फावो कर. आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक सदांच दिसपट्टो ग्रास तूं फावो कर म्हूण आमी मागता. इतर आमची ते सावां आसात जाल्यार मौनपणी सोम्याक आमी समर्पिया. एकल्यान तेच्या पुताक एक बरी सैरीक मेळच्या खातीर मागोवंक सांगलेलें आसा. दोगा जाणां तरणाट्यांनी तांकां बेगीन बरें काम मेळच्या खातीर मागोवंक सांगलेलें आसा. ह्या त्या सवा खातीर आनी सांगताच आमच्या वैयक्तीक गरजां खातीर मौनपणी सोम्या लागीं आमी मागया. आमची प्रार्थना त्याच जेजून शिकयलेल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाक आमी समर्पण दिवया. सांगता म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज समकाय तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. बापा दयाळा हो दीस फावो कर. आमकां तुज्या बेसावांनी बरयल्याक आमी तुका अर्गां दिता. विशेष करून ह्या पूर्ण शेतांत थोडो वेळ तुजे संगता करसूंक तुजो अनुभव आमी जोडूंक तुवें आमकां आदार दिलाय. जेजू तुका सांवर्गा म्हजे सरशी येया आनी हांव तुमकां विशय दितलो. ह्या उतरां मुखांतर सोम्या तुवें आमकां आयच्या दिसा बुजयलाय. मात न्हय आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत आमी तुज्या हजारपणान जिवच्याक आमकां आपणे दिलाय. मगळा जेजू आमच्या मोतींत आसचे खंत बेजाराय किन्नात सगळी पयस कर
आनी आमरे फादर ह्या संवसारांत हांवें शांत समाधानाची जिवीत जियोंक तूं म्हाका सदांच मजत दी. तुजे मुखार दिंब्यांनी पडोवन बावाडतान आनी खालतेपणान आमी मागिल्ले ते सर्व उपकार सुमी आमकां तूं फावो कर आनी आमरे फादर तुजो मोग आमच्या जिवितान सदांच व्यक्त कर. हे प्रार्थना आमी तुका भेटयता तुज्या पुता जेसूचे नांवी. आमीन. सोम्याची बेसांवां आमी घेवया. Irtia ora sacramento sacramental coroia urbelia carubata glorite anaria salvon vechas Krishna Lord Divya Zashi Baba Zashi Suta Ulasani Sutisa Adi Mai Masasna Sarasna Yekasarya Narsina प्रार्थुया. हे देवा विचित्र सक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्सरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेता आनी रास करता सासनाच्या सासना